unturned to get to the concerns of the people and the issues they want to raise. It's your voice on your platform, Herald TV. As originally designed was already smart. Why was there a need to replace the infrastructure? Why are pavers being replaced? There is nothing but corruption. The work is completely shoddy. There is complete traffic chaos with the closure of Atal Sethu. What should be done to ensure good quality in smart city works? There is a need for every Goan to be alert, listening. रस्ते पाट जाल्लेले आहा सारखे ते पाट जावंक ना केले हेंच्यांनी पणजे ऑलरेडी स्मार्ट आसलेली पयलींच्या टायमार पणजे ऑलरेडी स्मार्ट आसलेली आनीक ताका स्मार्ट करपाची गरज नासलेली तुमी हे पेवर काडले आनी दुसरे नवे पेवर घातले पूण हेचेर कळटा मरे हे सगळे खावपाची कामां ही आनी कांय ना आतां हेका तुमी पेंट मारतले थोड्या दिसांनी मरे कितें थुकी लायतले कितें आनी दाखयतले मारलो आतां मागीर हेची तुमी बिलां पास करतले मागीर सारकें केलां म्हणून हेची बिलां पास करतले आयज जाणा एका गोंयकारांक चिंतपाची गरज आहे सरकार आमकां कितें दिता तें हे दिता आमकां सरकार हे आयज पणजेन जी स्मार्ट सिटी तुमी करपाक उठले न्हू हे पणजेचे निसाणटाण आनी कांयच ना लोकांक इतले त्रास जाता तेतून हो जो अटल सेतू जो आहा हो अटल सेतू तुमी बंद उडयला सारको ट्राफीक जॅम सादारण मनशाक सोंसचो पडटा जर अटल सेतूचें जर डांबरीकरण सारकें जावंक नासलेलें न्हू अटल सेतू ओपन कित्याक केलेलो तुम्ही तुमच्या इलेक्शनाच्या पॉलिटिकल बेनिफिटा खातीर तुम्ही अटल सेतू ओपन केलो इनॉग्रेट केलो आनी लोकांक दाखयले डेव्हलपमेंट हे डेव्हलपमेंट न्हू आतांचे परत डांबर घालतले आमचे टॅक्साचे पयशे तुम्ही आमच्या टॅक्साचे पयशे आयज काबार करता आयज लिटरली गोंयकारांक काबार करून सोडला हे जे तुम्ही करता न्हू कितें दिस इज टोटली रॉंग आनी ईच एंड एवरी गोंयकारान हेचो निशेध करपाक जाय कित्याक सांग आयज तुमी भाशणां बरी दितात तुमी स्टेजी घालतात कोट्टी मोडटात भाशणां तुमची टॉप क्लास सारकी पूण डेव्हलपमेंट टोटल झिरो हे तुमचे असल्या डेव्हलपमेंटाचो आमी गोंयकार निशेध करता. देवेंद्र गांवकर फॉर हेरल्ड टीव्ही.